थियेटर आर्टिस्ट थियेटर चेरुसी आनी मोगाळ भावान वयणान आज म्हाका चड खुशी जाता ह्या कला अकादमीन तुमकां सगळ्यांक येवकार दिवपाक आयच्या ह्या थियेटर डेक 17 एप्रील हो दीस थियेटर दीस म्हणून आमी मनयतात कितलीशींच वर्सां जालीं आनी ह्या दिसाक थियेटर माचयेच्या इतिहासान एक खाशेलें म्हत्व आसा 17 एप्रील 1882 ह्या दिसा मुंबयच्या शारांत बाब लुकाझीन रिबेरो हेणें पयलो थियेटर सजयलो इटालियन भुरगो आनी तेन्ना सावन आमी मानतात की थियेटराचो जल्म जालो आनी त्या जल्माची निशाणी म्हणून आमी सगळे मनयतात हो थियेटर दीस थियेटराक व्हडलो इतिहास आसा बाब जॉन क्लारो हाणें आतांच म्हणलें की थियेटराक अजून नॅशनल रेकॉग्निशन ना नॅशनल रेकॉग्निशन हें तुमी आमी सगळ्यांनी दिवपाक जाय आनी म्हाका दिसता फकत गोंयचे रंगमाचे न्हू भारताचे रंगमाचेचो विचार करीत जाल्यार थियेटर रंगमाची ही एक आती कशी रंगमाची ती आपल्या स्वभावीक सौंदर्यान फुललेली आनी नटलेली अशी रंगमाची आनी ह्या रंगमाचेक नॅशनल रेकॉग्निशन मेळपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें कला अकादमी करतली आमी करतली आमचें सरकार करतलें अशें हांव उतर दिता आयचो दीस हो ह्या माचयेक व्हडली करपाक जेणी जेणी आपलें योगदान दिलां आपलें कॉन्ट्रिब्युशन दिलां त्या सगळ्यांचो उगडास करपाचे इश्टान आमी जाणात तुमी सगळे थियेटर पळयतात कितलेशेच आर्टिस्टांक तुमी चोयला हेजे फुडें बीन चोयतले पूण एक गजाल आमी मतीन दवरपाक जाय की आमी एंटरटेनमेंट करपाक मनरिजवण करपाक खूब कडेन वयतात पूण थियेटर माची फकत मनरिजवण करिना तिका एक सोशल कॉन्टेस्ट आसा एक सामाजीक संदर्भ आसा आनी हो सामाजीक संदर्भ म्हळ्यार तुमचें फकत मनरिजवण ती करिना पूण समाजाक कितें तरी देख दिता समाजाक कितें तरी शिकयता जो थियेटर चोयता ताका आपल्या भितर नदर घुंवडावन ताका खीण दोन खीण विचार करपाक लायता की हें चल्लां तें बरें काय वायट आनी ही देख आज कालची न्हू आमचो पाय थियेटरीस बाब जुआंव आगोस्तीन फेर्नांडीस जेणे थियेटराची खोरी बुनयाद घाली जेणे थियेटर माचयेक दिका दाखोवन दिली जेणे थियेटर माचयेचो सगळो संवसार आहा तो झिरोंतल्यान उबो केलो तेका आमी हेजें सगळें श्रेय दिवपाक जाय की ह्या थियेटराक सामाजीक नदर दिवपी पयलो इंडियेंतलो नाटककार म्हणजे बाब जुआंव आगोस्तीन फेर्नांडीस जें थियेटर तेणें केलें त्या प्रत्येक थियेटरांतल्यान आमच्या समाजांत जें जें कितें वायट चलता तेजेर तेणें उजवाड घाल जावं तेजो भाटकार हो तियात्र गोंयच्या समाजांत ते वेळार जी जाती वेवस्था आसली त्या जाती वेवस्थेचेर बोडयो मारपी तेजो भाटकार हो तियात्र आसलो दोत घेतकूत कितें कितें जाता तेजेर दोतीचे दूख हो तेणें तियात्र बरयलो अशें कितलेशेच कुणबी जाती हो तियात्र तेणें केलो सोशल इनइक्वॉलिटी आसा प्रेज्युडायस आसा त्या प्रत्येक हेजेर तेणें तियात्र बरयलें आनी तेन्नाच्यान सगळे तियात्रीस हे तेच वाटेन चलपाक लागले आयज सुद्दां सगळे तियात्रीस चलतात ते आमचो पाय तियात्रीस जुआंव आगोस्तीन फेर्नांडीस हेने घालून दिल्ल्या वाटेर चलता आनी मागीर हितून खुबशे जाण येयले नांवां हांव कोणाची घेना नांवां म्हणून कितलीं घेवपाची तितून सी आल्वारीस आसा एम बॉयर आसा आमचो जासीत वाज आसा बाय शालिनी आसा हे कालचे तियात्रीस आजचे बाब रेमी कुलास आसा सगळे आयचे ते आज जे तियात्र करतात बाब रोज फन्स आसूं प्रिन्स जाकोब आसूं जॉन डिसिल्वा आसूं बाब आगोस्तीन आसूं मारियो आसूं कोणूय आसूं हे सगळे आयज जे सगळे तियात्र करतात तेंचे मेरेन हे सगळ्यांचे श्रेय पावता पूण इतून आमी लक्षांत दवरपाक जाय की जो आर्टिस्ट आसा तो सदांच आर्टिस्ट तो माचयेरूय आर्टिस्ट आनी माचयेच्या भायर सरलो तरी आर्टिस्ट एक हिंदी म्हाका गजल याद जाता अपनी धुन में रहता हूं मैं भी तेरे जैसा हूं आर्टिस्ट सदांच आपल्या धुंदीन जियेता ताका हे मटेरियल संवसाराचे कांय पडलेले नासता आपूण आर्टिस्ट आसप हेच तेजे दृश्टीन एक मानाची आनी उमेदीची गजाल आसता आनी तेजी इतलीच अपेक्षा आसता
की आमकां आमी जंय वयतात थंय पैसे मेळना जाल्यार जाता पूण आमकां मान आनी रेस्पेद मेळपाक जाय. आज ह्या माचयेर जेन्ना आमी येयले पड्डो उगडपाचो आसलो आनी संवये प्रमाणे हांवें अशें चोयलें. आमची कितलेशेच वर्सां तियात्र डे चालू आहा. सदच्या रिती प्रमाणे तेणी चेर्स मांडून दवरलेल्यो. ह्यो व्हडल्यो व्हडल्यो चेर्स दिसतात त्यो आमकां आमी ऑफिशियल्स कोण आहा तांकां घायल्ल्यो. कला अकादमी चेअरमन आमचे चीफ गेस्ट बाब मास्टरवाद आमी गेस्ट आमचो वायस चेअरमन हांकां व्हडल्यो चेर घाल्यो आनी त्यो धाकट्यो चेर आसल्यो त्यो तेवटेर आसल्यो. हांवें सांगलें चेर चेंज कर आमकां धाकट्यो चेर घाल व्हडल्यो चेर तांकां दियात मान तेंचो मान तेंगेलो जावपाक जाय सन्मान तेंचो जावपाक जाय आमकां ल्हान चेर आसल्यार ही देख आमी आमच्या जिणेंत पाळपाक जाय. हांवूय बीन एका नाटकाचो भुरगो म्हजो बापूय एक व्हडलो ड्रामा डिरेक्टर आसलो आनी गोंया एकूय गांवांच्या गांवान सुर्या वाघनाचो नाटक करुनो. आमच्या गांवान दोन व्हडले नाटककार केले. एक नाटककार म्हळ्यार सुर्या वाघ आनी दुसरो आमचो शेजारी बाब जासित वाज. हे दोनूय डोंगरेच्या गांवान दिल्ले मान अशे कलाकार. पूण ते जेन्ना हांव म्हणटा की कलाकार आपल्या धंदीत जियेता एक जासित वाजाची ल्हानशी स्टोरी सांगता तुका. जासित वाज एकदां गाडी चलयतालो आनी गाडी घेवन वयतना वयतना ताणें गाडी मोखली आनी तो पडलो. लायटीचो खांबो मोडलो. खांबो मोडलो म्हणून ताजेर केस जाली. केस जाली जाल्यार जो वकील येवपाचो आसलो तेजी हें घेवपाक जवानी घेवपाक तो वकील म्हण पावलो बाब जासीत तुका एक्सिडेंट कसो जालो. आपूण नको म्हण पावलो कसो जालो म्हाका उगड आसना. तो म्हण पावलो म्हाका अशें दिसता तीन राती तूं तियात्र कोत्तालो रातभर जागरण जालें तुका आनी सकाळीं तूं वयतालो तेन्ना मदींच तुका जागरणांत घुंवळ येयली आनी तूं लायटी खांब्याचेर आपटलो. होयी आरे पूण थिंग कोणूच आसलो मरे हे तुका कशें कळ्ळें रे हां तुका उगडास जालो म्हणपालो. म्हाका दिसलेलें हांवें बाय करून मारली ती मोदी रेडो येयलो म्हणून मोदी तूं येयलो दिसता म्हणून हांवें मारली थिंग. तो जज इतलो हांसपाक लागलो जवीज आसोन आसोन रावपाक जायना म्हणून तो उठलो आनी कोर्ट एडजस्ट करून भितर गेलो. खरो आर्टिस्ट हो असो आसता. आनी आमच्या तियात्र माचयेर अशे कितले तरी व्हडले व्हडले आर्टिस्ट दिल्यात जे आर्टिस्टांचो उगडास आमकां सदां काळ रावतलो. इश्टानो आज कला अकादमीच्या तियात्र कॉम्पिटिशनाचे आनी कातार कॉम्पिटिशनाचे प्रायज डिस्ट्रिब्युशनूय हिंगा जावपाचे आहा. कला अकादमीचो अध्यक्ष येनात्यान एक गोश्ट म्हाका तुमकां सगळ्यांक सांगून दिसता ही बरी गोश्ट पूण हे डिसिजन आमी आयज न्हू बरें 15 दिसां पयलीं घेतलां नाल्यार कोणी म्हणटाले पंचायत इलेक्शनार तुमी नवें डिसिजन करता काय म्हणून. सो पोरणें डिसिजन हांव तुमकां सांगता आयज घेवना तें. तें डिसिजन अशें आहा फाटले कितलींशींच वर्सां तियात्र हेतून तुमी भाग घेताय. 10 वर्सां जालीं तितलींच प्रायज आहा. प्रायजान 1 रुपया सुद्दां वाडोवना. कला अकॅडमीन अशें डिसिजन घेतलां की ह्या वर्सा पयल्या तियात्राचे प्रायस जर 10,000 आसत तें अंदूच्या वर्सा 20,000 जातलें. 5,000 आसल्यार 10,000 जातलें. बेस्ट एक्टींग तांकां मेळटा 1,000 ती सगळीं प्रायसां 2,000 जातलीं. ह्या सगळ्या प्रायसांनी वाड जातली. तेच भशेन तुमकां फकत एक सर्टिफिकेट आनी हे आमी दिवचे नात तेज्या वांगडा एक बरो मेमेंटो बीन असोय कला अकादमी तुमकां दितली. कला अकादमी ही तुमची सगळ्यांची आहा. ती आर्टिस्टांची आहा ती गिरेस्तांची ना. हांव हिंगा बसलां फाटले कित दीस कितले तरी लोक येताय येता तो म्हणटा आवय चेअरमॅनाक कॅबीन लायफ हा फर्स्ट टायम चोयला आमी म्हणटा. हांवें सांगलें फर्स्ट टायम न्हू आतां तुमी डेली चोया. कित्याक एक कला अकादमी तुमची कला अकादमीचो अध्यक्ष तुमचो हे आमचें सरकार जें आसा जेणे म्हाका अपॉयंट केलां तें सरकार लोकांचें आनी लोकांची कला अकादमी लोकां मेरेन व्हरपाक तुमी आमी सगळे वावर करया. आमकां हो कार्यक्रम आयोजीत करपाक तियात्र अकॅडमीनूय बरें सहकार्य दिलां. तियात्र अकॅडमीच्या बद्दल जॉन बाब तुमी सांगलां हांव तुमकां उतर दितां. येता त्या कांय दिसां भितर अकॅडमीच्या एडमिनिस्ट्रेशनाचो जो प्रॉब्लेम आसा तो प्रॉब्लेम आमी सॉल्व करतले. परतून एकदां तुमकां सगळ्यांक अनुमोदीत परबीं दितां. जेंचो आयज सत्कार जाला त्या सगळ्यांक तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव माये मोगाचें नमन करतां आनी म्हाजी दोन उतरां सोंपयतां. देव बरें करूं. देव बरें करूं. कृष्ण सूर्य वाघ.